गावी दैवत हें संबंध आमऱ्याक तेजो पसारो आसा। आमच्या पुर्वजां पासून आमचे आजे पणजे जी सेवा करताले तेन्ना हो आमरेकारान तेजी सेवा करपाचो अधिकार आमकां दिल्लो आनी कशें कितें आमकां कांय खबर ना। पूण आतां आमी आजे पणजे वचून आमी आतां जी सेवा करतात हे संबंध आमऱ्याक तेजो पसारो आसा। हे झाडां पानाक हे चिखलांक सुद्दां कणा कणा हो आमरेकाराचें अस्तित्व आसा। आमी एक तेजी सेवा करता हो आमकां भोवमान आसा मोठो। तेन्ना तेणीन दिल्लो हो अधिकार आमकां। हे संबंध शेतांक एक कुदळ मारतलो जाल्यार ती आमची जल्म्याचे हातीन करून घेतात। तेन्ना नडणी काडटलो तेन्ना चोरू घालतात आनी तेन्ना आमी बगावळ करतात। शेत पिकले नंतर तेजी कापणी करतात तेवूय आमचे कडल्यान बगावळ करतात। कारण तो अधिकार तेजो करता कार्य आमी पूण तो करून घेता आमचे कडल्यान। कोणाचें घर शेताक घराक कुदळ मारतलो जाल्यार ती आमी जल्मी करतात। चिरो बसयतालो जाल्यार तोवूय आमी जल्म्याच्या हातीन बसयतात। तेन्ना तो चिरो बसयतात आमी पूण तें घर चिरो थंय बसोवन तेजें घर उबें करणारो पळय तो असो अधिकार दिल्लो आसा आमचो। त्या खातीर आमी तेजी आतां सेवा करता। एक संबंध आमऱ्याक तेजो पसारो आसा पूण एक देवाचें कार्य करपाक एक पवित्र स्थान जाय हे उद्देशान आमी जल्म्यांनी गांवच्या लोकांक बरोबर घेवन प्रसाद घेवन तेणीन दाखोवन दिल्ले ह्या जाग्याचेर एक पेड बांदलां हें। तेन्ना तेजे थंय आतां मुर्ती स्थापन करपाची आसा। 4 तारखेर डिसेंबराच्या 4 तारखेर मल्काजनाचे देवस्थानाक मूर्त आसा। ती मूर्त आमी 9:46 थंयच्यान भायर काडटले। थंयच्यान दिंडी वाजत गाजत ती हांगा हाडून दवरतले। त्या नंतर धार्मीक विधी जावन 5 तारखेचे 9:50 तिची स्थापना जातली। तेन्ना सगळ्या भाविकांक हांव हात जोडून विनवणी करता की हे आमरेकाराचे मुर्ती स्थापनेच्या कार्याक सगळ्यांनी उपस्थित रावचे आनी सगळ्यांनी तेजी कृपा बसाचो लाभ घेवचो। आमच्या आमरेकार देवाची मुर्ती स्थापनाचो प्रोग्राम जो डिसेंबराच्या 4 तारखेक आनी 5 तारखेक ठरलेलो आसा। डिसेंबराच्या 4 तारखेक आमरेकाराची मुर्ती जी मल्लिकार्जून देवस्थानान आसा ती सकाळ फुडें 4 डिसेंबराक 9:46 आमी भायर काडटले आनी वाजत गाजत दिंडी करीत आमी आमच्या ज्या स्थानार आहा आमरेकाराच्या थंय हाडटले। दुसरे दिसा 5 डिसेंबराक सकाळ फुडें 9:50 5 डिसेंबराक जी सगळी धार्मीक विधी करून मुर्ती स्थापना जातली तेन्ना हांव सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकां कडेन तशेंच गोंयभरच्या सगळ्या लोकां कडेन मागतां की त्यांनी बरे मोठे संख्येन हांगा आमच्या स्थानार येवचें आनी ह्या मुर्ती स्थापनेचो आस्वाव घेवचो आनी जी धार्मीक विधी आहा ती बरे भशेन करून हाडची तशें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां आनी सगळ्यांक आमंत्रण दितां की त्यांनी ह्या मुर्ती स्थापनेचो बरे भशेन आस्वाद घेवचो।